Reacting to Goyan Kolsonaka meeting, CM Pramod Sawant said coal handling in Goa remains unchanged and dismissed speculation that volume would increase. He clarified that neither the Goa government nor the centre has issued any notification to add even 1 ton and questioned whether the meeting was truly about coal. म्हाका कित्याक म्हणून म्हाका कळना कोल वाडला खंयसर किंवा कोल कित्याक कोणी वाड कांयच जावंक ना म्हणजे आसा तशेंच आसा ते कोणी खंयसर कांयच अजून म्हणजे ताका खंयच्यान स्वप्न कोल वाडटलो म्हणून पडला जाल्यारय म्हाका कळना कारण खंयसरूच ना गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ना गव्हर्मेंट ऑफ गोवा खंयसर बाबा नोटिफिकेशन येयलें कोल वाडयलो किंवा आसा तो अशें खंयच जावंक ना हांव परत एकदां सांगता हांव म्हणजे गोंयांतलो कोळसो आसा त्या कॅपेसिटींत आनी 1 टन सुद्दां वाडचो ना जो एमपीटी कडेन जेंची पयलीं पासून जी कॅपेसिटी कितें आसा पळय तीच उरतली ही फक्त कोळशा खातीर मिटींग आनी कित्या खातीर ती म्हाका खबर ना काय इलेक्शन सुरू जालें आतां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचें बी म्हाका खबर ना बट वेगळें कितें तरी दिसता.